मोगाचे बांधून आम्ही जमल्या प्रेरित जाऊ तुझे नाव शिक्षा कत्मिकली सांग वक्ताव तुझे बेसा प्रेरित जाऊ तुझे नाव शिक्षा कत्मिकली सांग वक्ताव तुझे बेसा सर्वेच पोरा आमच्या मोगार रचणारा काकुळदारा आमच्या मोगार पोसणारा नितीदारा आमच्या वडमून सुखदारा बलिदान मानून घे देण्या दातारा. मोगाळ भाव भयणीनो, तुमकां जोन एकल्याक ह्या मिसा बलिदानांत माये मोगाचो येवकार. हे मीस भेटयता तुमच्या जोन एकल्याच्या इंतेचा पासत. आयज पवित्र सभा भाग्यवंत आल्फोन्स मारिया लिगोरी हाचो उगडास करता. हो जावन आसा संस्थापक रिडम ट्रस्ट संस्थेचो. ह्या मिसा बलिदानांत मागोया ह्या सगळ्या संस्थेच्या फादरां पासत तांच्या वावरार देवान आपलो आशिर्वाद घालचो म्हण. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवच्या खातीर आमी आमची पातकां वळखून घेवया. काळजांतावन दूख धरतल्यांक बोगसोने देवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकळूतकोर, सोम्या काकळूतकोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकळूतकोर, क्रिस्ता काकळूतकोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्यांक बसलाय. सोम्या काकळूतकोर, सोम्या काकळूतकोर. सोर पदवेदार देव, आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, काळा काळाच्या गरजा प्रमाणे मनशाक भावार्थाचे आनी मोगाचे जिणेची देख दिवंक पवित्र सभेंत नवे नवे वीर तूं उपजवताय. तुज्या धर्म अध्यक्षा भाग्यवंत आल्फोन्साचे पावलांनी चलोवन समेस्त मनशांचे सोडवणी खातीर उर्बेन वावरूंक आनी स्वर्ग राज्यांत ताका मेळ्ळा ते इनाम जोडूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. जरमायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. अध्याय 18 ओवी 1 ते 6. जरमायसाक सर्वेस्पराचे उतर पावले ते हे: उठ आनी कुंभाराच्या घराची वाट धर. हांवें तुका कितें सांगचें आसा तें थंय तुका आयकूंक दितलो. म्हणटच कुंभाराच्या घरा वचूंक हांव देवलो. थंय तो चरखा घेवन आपलो वावर करतालो. तो करतालो तें मातयेचें आयदन ताच्या हातांत बिगडलें. तेन्ना ताणें आपणाक बरें दिसता तशें दुसरें आयदन केलें. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर म्हाका अशें पावलें: इस्रायेलाच्या घराण्या, हो कुंभार करता तशें म्हज्यान तुका करूंक जायना. उलयता तो सर्वेस्पर: हय, जशें कुंभाराच्या हातांत माती तशें इस्रायेलाच्या घराण्या तूं म्हज्या हातांत. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. अंतर्गीत जबाब. जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव, तो मनीस भागी. जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव, तो मनीस भागी.
आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. जीव आसो सर सर्वेस्पराची वाखाणी करतलो. सगळे म्हजे जिणेंत म्हज्या देवाक गितां गायतलो. जबाब. जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस भागी. राजकारभाऱ्यांचेर विश्वास दवरूं नाका. असक्त सैंबाच्या मनशाचेर पातयेवन रावूं नाका. तुका सोडवंक ताका थांक ना. प्राण चडलो म्हणटच तो बाबडो धुळींतलो आयलो धुळींत परतून वेता. त्याच वेळार सगळ्यो ताच्यो मांडण्यो फिसकटून गेल्यो. जबाब. जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस भागी. जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव. जो कोण सर्वेस्परा आपल्या देवाचेर विस्वास ठेवता तो मनीस भागी. त्याच देवान रचला स्वर्ग आनी पृथ्वी, दर्या आनी दर्यांत आसा ते सगळें. जबाब. जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस भागी. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. तुज्या पुताची उतरां आयकूंक आमची काळजां उगड. सर्वेस्परा, सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. मातयेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. अध्याय 13 ओळी 47 ते 53. जेजून लोकांचे उरपोजीक म्हणले. दुसरी सर्गीचे राज दर्यांत मारलेले आनी सगळ्या जिन्साची मासळी धरलेले एके रापणे सारके. ती भरल्या उपरांत ती ओडून हाडटात आनी वेळेर बसून बरी मासळी पाटल्यांनी घालतात आनी उपकारी ना ती भायर उडयतात. संवसाराच्या शेवटाक तशेंच जातोलें. देवदूत येतोले आनी बऱ्या मदले वायटांक कुशीन काडटोले आनी तांकां उज्याच्या आंगट्यांत उडयतले. थंय सगळीं रुदन करतलीं आनी दात किर्लोतली. तुमी हे सगळे समजल्यात? तांणी म्हणले, होय. आनी ताणें तांकां सांगलें, म्हणटोच सर्गीच्या राज्याचो सीस जातलो जन एकलो धर्मशास्त्री आपल्या भंडारांतल्यो नव्यो आनी पोरण्यो वस्तू भायर काडून दाखयतल्या एका घरकारा सारको. ह्यो वेपारी सांगून समतोच जेजू थंयचो भायर सरोन गेलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणे तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणींनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलेली वेपारी वरवीं जेजूच्यो मातयेवाच्या शुभ वर्तमानांत वेपारी पुऱ्यो जातात. आनी देखून मोगाळ भाव भयणींनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आपल्या पाटलागदारांक जाणीवपूर्वक बऱ्या करण्या वरवीं सर्गीचें राज जोडून घेवंक आपयता. जशें ह्या वेपारींत आमी आयकलां, रापण मारल्यार बरें आनी वायट जें नुस्तें आसा तें मेळटा आनी जें बरें आहा तें पाटल्यान एकठांय करतात आनी बरें ना उपकारी ना ते भायर मारतात. तेच भाशेन मोगाळ भाव भयणींनो, आमचे बऱ्या जिविता वरवीं बऱ्या करण्या वरवीं उतरा वरवीं आमी सर्गीचें राज जोडून घेवंक गरजेचें. आमचो वायट स्वभाव वायट उतरां आमकां सर्गीच्या राज्यांतल्यान पयस दवरतली. सर्गीच्या राज्यांत आमी भितर सरोंक पावची नात. आनी देखून मोगाळ भाव भयणींनो, ह्या मिसांत आमी वांटो घेतना मागोया जेजू लागीं ती कृपा. ताचे भाशेन सदांच आमचें जिवीत जावंक बऱ्या करण्याचें, बऱ्या देखीचें आनी बऱ्या उतराचें. आमेन.
दिल्या सगळ्या देण्या सोवे सर्व आमचे मोगाळ बापा काणी जाऊन तुका दिता मानून तुगे दयाळ बापा घालतो तांचे तुझे वेसाण उंड्या वायनाच्या बलिदाना स्वीकार कर आमकां तुझ्या भुरग्या निरासन लागून आमच्या भावांता तुझ्या पुता जेजूक साक्षी जावच्या सर्व आमचे मोगाळ बापा काणीक जाऊन तुका दिता मानून तुगे दयाळ बापा घालतो तांचे तुझे वेसाण म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जावून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेस्पर मानून घेव. देवा तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्कारांक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा. हे आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सभे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयले आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आम्हा समेस्तांक जिवीत सासनाचे. आपल्या महिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरलाय तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कश्ट मरून सोसूंक वयच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकांचे बगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकूळट कर.
तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मोरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान जुजय तिचो पोती, भाग्यवान धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगता बराबर सासनाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सोडोंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपाटो ग्रायज आयज आमकां दी, आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगस, आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्बेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिविता सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडोंदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सरपातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमी खुशालकायेन एकमेकाक जेजूची शांती देवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकृत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकृत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांक आपयल्या ती सगळे आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. भोमोगाळ बापा, तुवें भाग्यवंत आल्फोन्साक ह्या व्हड त्या गुटाचो विस्वाशी मुनियारी करून जानवायेन आनी उर्बेन भरलोय. ही तुजी उंच मोलाची देणी दिसान दीस घेवन ताचो चड आनी चड फायदो जोडूंक आनी सासनाच्या सुखाक तुका वाखाणूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सोर्बेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगाळ भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं.